Doamne, ci vii Tu ca beton, duce cu Tome taița Ta, Baba Trisvas Mogoțarta, duce cu Tome taița Ta, Baba Trisvas Mogoțarta. Papaji, ani putaci, ani povidat meci rabi. Amen. Am ceasul mi-a Jesu Hrista ce curba de bățu mog, ani povidat meci ec portum ce i soviasu. Tum ce i soviasu. Mog al băini babunu, aici de bățu mutor, am ca ulocutani multă. Am ce înșivit zor de bățu utra pormane solta, zalera mi subag. Ani subabi, subabi, pon am ce așivita, nami samartole zalera, de bățu mutor, ami Taci adnea pormonei parunse. E mi se întâmplă mi-va toge tastana, tic scurpam ca dore cleac magul ghiuia. Anierit în pauti pori va toge unce pasotam ce apat canso am eu glas curia. Ca în pauti am ce zivi, te va ce utra pormonei sau un knastoli. Am ce u cusiu am ikele tastoliu, am ipat ca ce va tinge ele tastoli. Hetore n-am ipat ochela. E soglia patkanci duc durun, de văd ce ca cluti glumărun, sugni bara burmnuia. Hau patki sor pavida de vac, ani tum cam baba buinu. Mozoni au țaran santa, monan ce tun tona ne țaran. Vai da dorun an bore surun, avem saiti patka gelen. Omu so prat, omu so prat, omu so buru prat. Ia pasor bagion sa da sa kwa amare. Sogla deodatan ca ni boctan, ani tum cam baba bunino, muse adira in ceas, vespura de balagini, vino de curat nu prata magna. Sur pot vidar de om cica clut corun, cam cipat, cam buxun, cam ca sasna cea jivitac pavum. Amen. Tuia, emis, aici am îmbătut, aici aplovat de somorumta, gracianu vas, tăsșe pasot mac tăstena, jindu sîn her aplovat de somorumta, cazara ce voro somorumta, tânșe ugra sami amis sânt curia, odic coran apna pasot mac mărlan tăsșe amis ugra sami sânt curia. Sor podvedarani sasnăc deva, tu ogonit mavalaet sobab. Tuje lagi magtole ang tanka pavosale poros sod, ani tane ashelle poros sod tu ditai. Tuji kaklut in sor amchi pat kambugos, ani jeng ami magong pune sorono, ten tu tuja udar pona tanka pavokur. Ki ami magta amcha sumia tuja putau Jesu Krista urvi to korodiu, tuje tai ani povidat mecha ekvatan, jia tan raz vursulita sasnacha sasnang. Amen. Bagiont Paulun, Galaskarak Boroilale, Chitivele, Vatsop, Bava Boinino, Jesu Krista Cher Bava Dorun, Basailale Dene, Bava Taslolek Duce Katir, Saglo Sausar, Patkache Podvekal Asa, Oche, Povit Pustok Sangta. Pun Bava Teuce Adi, Ami, Bava Ukto Zaisor, Somotice, Rakne kal koidi aslo leo. Muntos, Krist yesor, ani bavarta udeshi, ami pramanik pon, zodisor, somurt amso, bal shikshok zali. Un ata, bavat aile upran, bal shikshoka kal ami nao. Kityak, Krista, Jezu cher,
बावर दवरून तुम्ही सोगली देवाची भुरगी क्रिस्ताच्या एकतारान पवित्रस्नान घेतला तितल्यांनी तुम्ही क्रिस्ताचो रूपकार घेतला जी देव आनीक ना ग्रीक ना गुलाम ना स्वतंत्रताय जोडलेलो ना दादलो ना बायल ना तर क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान तुम्ही सोगली एक आनी जर तुम्ही क्रिस्ताची तर आब्रामाची सोसत तुम्ही आनी बासावणे परमणे दायजी देवाचे उतर हे देवाचे वरुपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या करारचो उगडास आसा जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या करारचो उगडास आसा ताका तुम्ही गीतां गायात किन्नराचेर ताची स्तुती करात ताच्या ओचोऱ्याचेर सगले कडेन किर्ती गायात ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात सर्वेस्पराक सोडटात ती काळजां संतोश करीत जाव जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या करारचो उगडास आसा सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात दीस रात ताचे मुखामोड सोदीत रावात ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विजमिताचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्याचो उगडास दवरात जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या करारचो उगडास आसा ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता दुवानो ताणें विचून काडलेल्या जॅकोबाच्या भुरग्यांनो तोच सर्वेस्पर आमचो देव शेकान शेक प्रतिमेचेर ताची पदवी चलता जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या करारचो उगडास आसा उद्गार देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती सोगली सुभागी सर्वेस्पत तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू लुका परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमया जेजून लोकांचे उरपोशेक लागी उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जोम्यांतली कोणेकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें व्हडलें भागी पूण जेजून म्हणलें देवाचें उतर आयकता आनी सांबाळटा ती ओदीक भागी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाल भयणी बाबानो एक पावटी एक इंजिनियर आसलेलो आनी हो इंजिनियर जायतो वावर ताणें बरे तरेन केल्लो पूण एक पावटी ताका एक्सिडंट जावन ताची सकयली कूड पॅरलायज जाता आनी असो पॅरलायज जावन तो घरा उरता पूण ताच्या वावरा खातीर ताका लोक सगलो मानतालो आनी सगले जाण ताका वखोताले आनी त्या पासून ताचे लागीं येवन ताणी एक ब्रीज प्लॅन करूंक मागलो एक ब्रीज बांदूंक आनी ह्या मनशान आपल्या हातांनी तो ब्रिजाचो ब्लू प्रिंट केलो आनी ब्लू प्रिंट करून ताणें त्या मनशांक दिलो कांय म्हयन्या उपरांत जेन्ना हो मनीस ताका घेवंक ते मनीस जे प्लॅन घेवन गेल्ले ते आयले आनी त्या मनशाक एका व्हीलचॅरार घेवन त्या ब्रीज बांदला ते सुवातेर व्हेलो आनी ज्या वेळार ताणें तो ब्रीज पळयलो आनी आपल्या हातान तो ब्लू प्रिंट घेवन पळयलो त्या वेळार तो रडूंक लागलो आनी ताणें म्हणलें म्हजो प्लॅन साकार जालो प्रितीच्या भयणी बाबानो हो मनशा लागीं चलोवंक जायनासलें खरें पूण ह्या मनशान आपल्या ब्लू प्रिंटा वरवीं आपली कला दाखोवन तो ब्रीज आयज तांचे मुखार दवरलो
आमकांय दोऱ्याकल्याक देव तेच भाशेन पळयता. आमच्या जिवितान देवान एक ब्लू प्रिंट दवरला. कसलो ब्लू प्रिंट काय? आमचो ब्लू प्रिंट म्हणल्यार आमचें जिवीत. ताका जाय आमी ताच्या आज्ञा प्रमाणें, ताच्या उतरा प्रमाणें जियेल्लीं. आनी त्या पासत आमकां दिसाच्या दिसा आपल्या उतरा वरवीं, आपल्या उतरांत आमकां जायते पावटी मार्गदर्शन दिता. पूण आमचें जिवीत जायते पावटी ताच्या उतरा प्रमाणें आमी चलूंक आमी विसरतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां तेंच कितें दिश्टी पडटा. आयज ही वस्तोरी जेजूक पळयता. हे वस्तोरेन जेजूक जायते पावटी पळयल्लो आसतलो. कोण तरेन तो प्रवचन करता, कोण तरेन तो विस्मिता करता, आनी कोण तरेन लोकांक वागता. आनी त्या पासत ती सोबे माजार येता आनी जेजूक वाकणटा आनी म्हणटा, खऱ्यांनीच तुजी आवयक वालोर, खऱ्यांनीच तुजी आवयक वाकणपाची, कारण तिणें जायती वस्तू केल्यो आनी तुका येदो व्हडलो व्हडलो मनीस केलो. पूण जेजू थंयच रावना. जेजू संवसारी वस्तू पळयना. आमकां दिसो जेजू सायबीण मांयक अपमान करता. पूण जेजू सायबीण मांयक अपमान करिना. तो तिका वयलो दर्जो दिता. न्हय संवसारी वस्तूंचो, पूण सोर्गींच्या वस्तूंचो. आनी त्या पासत तो म्हणटा देवाचें उतर आयकता आनी तें सांबाळटा ती ओदीक पागी. आमच्या जिवितांत जर आमकां देवाच्या आज्ञा प्रमाणें जिवंक जाय, ताचें उतर आमी आयकूंक जाय. आयच्या दिसा आमकां तेंच कितें देवाचें उतर उलो करूंक म्हणटा. प्रितीच्या आवय बाबान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. भाग्यवान पावलू गालस्कारांक बरोवन म्हणटा, आतां आमी कायद्यांच्या गुलामान नात, पूण आमकां आतां भावार्थ मेळ्ळा. आनी हो भावार्थ आमकां कोणा वरवीं मेळ्ळा? जेजू वरवीं. आनी हो जेजूचेर आमी भावार्थ दवरतात तितली आमी सोडवण जोडूंक पावतली. भाग्यवान पावलो आपल्या बरोवपांत जायते तरेनी ह्या मनशांक ह्या पवित्र सोबेक हुस्कायतालो. तांकां भावार्थाचें जिवीत जिवंक आपयतालो. आयज आमकां विचार करूया आमच्या जिवितांत हें भावार्थाचें जिवीत आसा काय? ह्या देवाचे उतरा प्रमाणें आमी आमचें जिवीत जियेतात काय? वो आमकां जाय ते भाशेन, वो आमकां दिसता ते भाशेन आमच्यो कश्यो करूंक आमी आमचें जिवीत जियेतात? सायबीण मांयच्या जिविताचेर नियाळ केल्यार तिणें आपलें जिवीत देवाचे उतरा प्रमाणें जियेली. देवाच्या उतराक ती खालती जाली. भावार्थान तिणें आपलीं पावलां ह्या संवसारान मारली. आमच्या जिवितांत तिचे भाशेन आमचें जिवीत करूंक आनी देवाक मानता तसलें जिवीत करूंक ह्या मेसांत दोरेकल्याक आदारांनी करपा मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता दसले जाव म्हण मागात. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतले मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोर मूंक आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित कर. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी. आमेन.
सर्वेस्पोत तुमचे सोव्यासो तुमचे सोव्यासो आमची काल जाऊ बारुया आम्ही ती सर्वेस्पराताय वाताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वयाशे आम्ही करू फाओ सर्वेस्परा पवित बापा सर्वपदवीधारानी सासनाच देव सोर कालियान सोर ताय आम्ही तुका देन वासुंग फावो हो कायदो नीटीचो आणि आमच्या फायद्याचो आमच्या दिनवासनीची तुका कसलीच गरज ना तरी आम्ही तुका दिनवासताव जाल्यार हेय तुजें आमकां आनी एक तेणें आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडोत वेतांव देखून सोर्ग आनी संवसार आनी देवदुताचो दोलबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बाराबोर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव आमी तिसरे महाप्रार्थन घेतल्यो बापा खरोच तूं पवित आनी सगली तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित आत्म्याचे सोक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजोता उदय दितावन तो स्तोम ते पोरयान तुका एक निर्मोल भेटोवणी कोच्याक एक खाशा पोरसा तुजो मोयत आसाय देखून बापा काल ते पुणे आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोर उरता तो परवा दीन जालो ती राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनभासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचां तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात ताचो गोट पोरगो तुया तुझे पुनर्जीवन कोणामी बापा आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलोल्या कोश्टा मन्नाचो ताच्यो आनंद बोनीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात सोडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता
जे बोली आणि आपल्या मनांक आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दोयाळ दिसकार आनी तुज्या पुताची कुडींत आनी रोगतान पोसताय तांकां त्याच पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजूस हांवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक नेरी. तुका भेटयल्लें सासनीक दान तो आमकां करूंक आनी अशें देवाचे माये बोबा घेवन दाखवार मारी इच्छा. सांजुजे तिचो पोती तुज्या बागिवन धर्म धुता. सांजुजे वाज आनी वैभवी रोग साक्षांक आनी समेस्त भक्तांच्या सांगता तुवें वेचून काडलोल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूंक. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगल्या संवसाराक शांती आनी तारूण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसेस आमच्या बागिवन बापा आनी फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा सांगता पोवी सोबीच्या समेस्त गोवण्या आनी दोर म्हणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सोगले पोरचे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पोवी सोबेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोनवेळा बापा संवसारान शिपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दोया करून तुजे तांय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मोहिपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगूंक सासनांक दादोशी जातोल्या म्हूण आमकां भरवासो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगले बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच शेसू वरवीं त्याच शेसो सांगता त्याच शेसो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोरपोद वेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमीन. आमच्या सोडभंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज आमकां येव तुजे इच्छा स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जाव. आजा उदक पडटो राज आमकां दे आनी आमी आमचे शुक्रान पोशिता तशें आमची पात्रां मोगोस आनी आमकां तायने पडत नाका पवायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोरबायटांतली आमकां निभार तुवें करून जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दत्तांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रास वट चलयता सस्ताच्या सस्ता. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबे आसू. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका खावन पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. Thank you.
Sogne bravi. Bratuja. Sor podveda deva amcha mogal baba. Ami ghetlat ya sanskara varbi amchi ka sa daduska in burun ani amche kristi jivit got ani phola diksa. Amche javon kan koshin jivon jesu gyeun jesu sarki ami sang pavu. Osle rupantor ya bolidana so phol sao dimun maktam. Crestam ce asum ia vorbi. Amen. Sor vespot, un ce e soveasu. Un ce e soveasu. În sor pot vedea de oba, ani pot, ani pot vedea mot, un ce raplau așervat galu. Amen. Voțoniat, cresta ce e șantin, ani mogan, tum ca îndacta. De bat ce e vorbat. Tu ce-a copat